विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनींतून प्रसार जावचे हांव गांवां आयलो कार्यक्रमाचे सर्व वीक्षकांक म्हगेलो मोगाचो नमस्कार. आज आमगेलो टसाची श्री मनोहर रघुनाथ कामत हांनी सॅन फ्रान्सिस्को बे एरिया कॅलिफोर्नियांतून आमगेल वैरी प्रीती दवन घेवन विश्व कोंकणी केंद्र आयिल्लें आसाची तुमकां म्हगेलें स्वागत. नमस्कार. प्रथम जावन हांव तुमगेलें निमून घेवचें कसो म्हळ्यार तुमगेले एक परिचय आमगेले वीक्षकांक कोण दिवका म्हण सांगून. मस्त धन्यवाद नंदगोपाल शणै माम. मस्त खुशी जाली विश्व कोंकणी केंद्रा येवन. मिगेल नाव तुम्ही सांगिल प्रकार मनोहर रघुनाथ कामत. हांव मिगेल बायल आनी मिगेल चेल्ली तांगेले ओटू सॅन फ्रान्सिस्को बे एरिया कॅलिफोर्नियांतू राबता आसा फॉर द लास्ट 35 years. मिगेले शिक्षण सुरवेक BSc इन फिजिक्स फ्रॉम युनिवर्सिटी ऑफ बॉम्बे. हांव जाल्लो गांव बॉम्बे मुंबयात म्हणटा ताका आनी व्हड जाल्लो तेच गांवांत. मिगेल सकट स्कुलींग आनी थंय जालेलें. अंडर ग्रॅज्युएट फर्स्ट डिग्री मिगेली BSc इन फिजिक्स. ओके. ताजे नंतर मागीर हांव मिगेले इंजिनियरींग केलें मणिपाल इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजींतू इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन. 1985 हांव मिगेले डिग्री जाली. ते जाले नंतर हांव 3 वर्स फिलिप्स इंडियांतू काम केलें एज एन इंजिनियर. मागीर म्हाका मुखार शिकच्याक मस्त इंट्रस्ट आशिल्लें. ताजे खातीर हांव मागीर USAंतू MS करचे खातीर आयलो. USA येवन मागीर हांवें मास्टर्स केलें इलेक्ट्रिकल इंजिनियरिंगांतू. मिगे स्पेशलायजेशन VLSI डिझायन अँड सिलिकन प्रोसेसिंग तेदना. मिगे ग्रॅज्युएशन जाले नंतर हांव डिरेक्टली सिलिकन व्हॅलींतू गेल्लो आनी मागीर फॉर द लास्ट 25 years हांव थंय सिलिकन व्हॅलींतू हांव आशिल्लो तेदना सेमी कंडक्टर्स वॉज अ बीग थिंग. सो सेमी कंडक्टर इंडस्ट्रींतू आनी मागीर कंप्युटर एडेड डिझायन म्हूण आसा तांतू त्या इंडस्ट्रींतू काम केलां हांवें. मागीर लेटर ऑन इन माय करियर हांव मागीर मॅसेच्युसेट्स इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी स्लोन स्कूल ऑफ मॅनेजमेंट आदाकून एग्जिक्युटीव प्रोग्राम कंप्लीट केलें. मागीर इन द लास्ट 15 years म्हाका दिसलें की हांव कसं स्वताचें एक फुटप्रिंट क्रिएट करता म्हणून हांव एंटरप्रेन्योरशीप मिगेल जर्नी सुरू जाली. हांव दोनी स्टार्टअप टेक्नॉलॉजी स्टार्टअप कंपनी स्टार्ट केले 2010 आदाकून इन द एरिया ऑफ मोबायल एप्लिकेशन्स. सो त्या डेव्हलप करून मागीर ते हांव लॉन्च केले कॅलिफोर्नियांतू. ते दोन्ही कंपनी सक्सेसफुली हांवें होल्ड करून इन टर्म्स ऑफ रेवेन्यू इन टर्म्स ऑफ पीपल. मागीर ते हांव एक्झिट म्हळ्यार मर्जर आनी एक्विजिशन जालें. त्या जर्नी चलता आसतना म्हाका एंटरप्रेन्योरशिपा वयर मस्त एक इंट्रस्ट आशिल्लें. ताजे खातीर हांव त्या कम्युनिटी वटू जॉयन जालो आनी ते करता करता मागीर म्हाका दिसलें की हांव केलेली तशींची मस्त जन एंटरप्रेन्योर्स आसा ती तांणी हांव केलेले मिस्टेक करचे नज म्हणून तांणी कसन करता म्हणून हांव एडवायजमेंट सुरू केलें तांगेले खातीर. आनी एडवायस करता करता कसन जालें म्हळ्यार की स्टार्टअपाक कॅपिटल फंडींग जावका जाता. म्हाका दिसलें की हे कंपनीचे कसन फ्युचर लायक आसा. सो हांव ताका फंड करचें सुरू केलें. तो तशी जावन आय बिकेम पार्ट ऑफ द स्टार्टअप कम्युनिटी. सो ते फंड करून मागीर तांकां एडवायस करचें तांणी कसन करता कशी ग्रोथ करता आनी कशी तांणी तांगेले डेव्हलपमेंट प्रॉडक्ट डेव्हलपमेंट जावं कसं बिझनस डेव्हलपमेंट करता तें तांकां एडवायजमेंट दिता आशिल्लो. सो दीस इज फॉर हांव तें काम करता हें सगळें फॉर प्रॉफीट. म्हाका आनीक मन आशिल्लें एक नॉन प्रॉफीट इंडस्ट्रीक वरान हांव मिगेलें कंट्रिब्युशन जावका तें हांव खंय करचें. हांव म्हळ्यार मिगेल माय कंट्री इज इंडिया.
सो हांव इंडिया खातीर कसं करता म्हणून. सो तेदन हांव एक अशोका फेलोज म्हणून एक ऑर्गनायझेशन आसा. इट इज पार्ट ऑफ नंदन निलेकनीज ऑर्गनायझेशन फाउंडेशन. बेस्ड खंय बेस्ड तांगेल बेज हांगा बेंगलोर आसा. बेंगलोर. सो तांकां कसं जावका म्हळ्यार एंटरप्रिनर्स हू हॅव डन वेल इन द पास्ट, हाऊ कॅन दे गायड इंडियन एंटरप्रिनर्स आनी तांकां कसं सहाय जावका आनी तांकां एडवायस जावका तें दिवच्याक आमी कशी तांणी प्रयत्न करचे म्हणून. सो तें हांव केल्लें. सो त्या ऑर्गनायझेशनाचें नांव जलजिविका म्हणून. तें पुणे बेस्ड ऑर्गनायझेशन आसा. तांणी कसं म्हळ्यार एक्वाकल्चर फार्मर्सांक तांकां विथ टेक्नॉलॉजी आनी बिजनस इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवन तांणी कसं प्रोड्यूस करता ती तें कशी तांकां फ्रॉम फार्म टू टेबल. ओके. ते इनलँड वॉटर हँग की इवन इट एक्सटेंड्स टू कोस्ट आमगेल्या सी शोर. सो दिस इज इट्स ऑल अलोंग द कोस्टल रिजन. पण दिस इज ऑल फ्रेश वॉटर. सो दे कॅन क्रिएट स्मॉल वॉटर फार्म्स. ओके. म्हणजे इनलँड जालें. इनलँड गोय इनलँड. सो तांणी कल्टिवेट करून कशी तांणी प्रोड्यूस करून हाऊ कॅन दे मॉनिटर द हेल्थ. एक्वाकल्चर म्हळ्यार फिश. वाय हाऊ कॅन दे मॉनिटर द हेल्थ ऑफ द फिश. कसं तांकां खाण जेवण फिश जावका आनी तांगेली प्रोडक्टिविटी कशी इम्प्रूव करूं येता म्हणून. आनी देन हाऊ दे कॅन सेल इट टू द मार्केट. सो तें कंप्लीट इन्फ्रास्ट्रक्चर तांकां डेवलप करचें हाका सपोर्ट केलेलो आसा हांवें. सो तें ऑर्गनायझेशन सादारण आतां पर्यंत 35,000 to 50,000 फार्मर्स आसा ती. एंड देर आर लॉट ऑफ स्मॉल वुमन फार्मर्स. तांकां एवरीडे तांगेल्या जिवना खातीर कसं जावका. इवन बेसिकली गिविंग देम अ स्मॉल लोन. यू नो, एंड दीज आर व्हेरी व्हेरी स्मॉल कम्युनिटी. हाऊ कॅन दे ग्रो आनी तांकां कशें सपोर्ट करता तें तांकां हेल्प करता. आमगेल्या कोंकणी भास उलयतले खारवी म्हणून एक समुदाय आसा. तांणी आमगेल्या ह्या वेस्ट कोस्ट रिजनांत स्पेशली कोस्टल रिजनांत कर्नाटकाचे मे बी सम गोवा असले एरियांत पुरो तांणी आसाच सायझेबल पॉप्युलेशन आसा. तुमी हें सांगता म्हाका एक मना आश दिसली. कसं म्हळ्यार आमगेले कोंकणी भाशीक तांणी हेंची फिशरीज आनी हांत पुरो आसाची तांकां एक थोडेची एक मेंटरशीप केल्यार तांणी इंडिपेंडंट जावन स्वता कसले करूं जाता. आतां कसं जाता म्हळ्यार बिकॉज ऑफ वेरियस कॉन्स्टंट्स लायक फिनान्स ऑर अवेरनेस ना कशें करता म्हणून. हाजे निमित्त कसं जाता म्हळ्यार दे आर गोईंग ऑन ए डेली वेजस प्रकार तांणी खंय खंयची विंगड जनाल्या अंडर काम करताच. सो अशी म्हाका एक मनांत कसं म्हळ्यार तुमी हे फिल्डांत मेंटरशीप करता आसाची, तुमी हांकां प्रोत्साह करता आसाची म्हणटना मुखावेल दिसान हांव एक ताजे विशय जावन एक चंद एक डिटेल्ड एक प्रोजेक्ट शे करून तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता. साध्य आसा म्हण जाल्यार तुमकां करया. कित्याक म्हळ्यार आमगेले कोंकणी बांदव न्हय खंयची की एक विंगड आमी समाजांत पुराय एक रेवल्युशन करतना वाय नॉट इन आवर कम्युनिटी एक थोडे आमकां आमगेले कम्युनिटी कसले की एक प्रेजन मेळ्ळो आनी दे वेर द फिशरमॅन थ्रू आउट रायट फ्रॉम एन्शियंट टायम्स. तांणी बॉर्न फिशरमॅन तांणी म्हळ्यार तांगेले जनरेशन टुगेदर म्हणटना आमी त्या विशयी एक विश्व कोंकणी केंद्रा तर्फेन हांव तुमगेले एक सनच एक रिक्वेस्ट करून आमी कसं कर येता म्हळ्यार विशयांत आजी तुमी मेळ्ळे म्हणटना एक हँड होल्डिंगाक आमकां कसले अवकाश आसवे त्या एक कम्युनिटी त्या एक आमी मुखावेल दिसान एक आलोचन करया. सांगे उलय मागीर. जरूर जरूर. वय एक म्हळ्यार जलजिविका फाउंडेशन ऑलरेडी आसा. सो तुमी म्हणलेले प्रकार हांगाचे जनांक कोणाक इंट्रस्ट आसल्यार आय कॅन हांव ते जलजिविकाचे CEO आय कॅन ब्रिंग हिम एंड इन टू कॉन्टॅक्ट फॉर द लोकल कम्युनिटी आमगेल कम्युनिटी हांगा खातीर. सो दे कॅन प्रोवायड ऑल द स्किल्स एंड ट्रेनिंग कसं करचें जाता. सो वी कॅन डू दॅट. So because that organization is already there. Correct. So why don't we basically take advantage of that? Correct. And bring it to आमगेले यंगस्टर्स यूथांक नेक्स्ट हँड होल्डिंग कोण मुखार गेले रे. आतांशील जनांक गेले मायंडसेट विंगड आसा पुरो. बट नेक्स्ट जनरेशन मस्त तांणी एक विचार करून आमी ह्या फिल्डा मुखार वचचे जाल्यार आतां वाट ना म्हणलें तांकां दिसतना आनी पुरे ऑल्टरनेट एम्प्लॉयमेंटा वचचे. चेंज कोण आमी वपास तांकां हाडू आशिल्ल्यांक साध्य आशिल्ल्यांक पुरो हांव हाड वपास एक ट्रेडिशनल तांगेले
वे ऑफ लायफ कंटिन्यू करतस जावो म्हूण सांगून एक हांव तुमगेले रिक्वेस्ट केलेले. येस. मागीर आमगेले मनोहर कामत हांकां तुमकां तांणी संगणतील विशय कसो म्हळ्यार तांकां एक माउंट कैलाश परिक्रम आनी मानस सरोवर हांगा तांणी ट्रेकिंग पुरो चमकलांची म्हणटना तुमी फिजिकल फिटनेसय मेंटेन करून आसची म्हणटना हांगा पुरो वचका जाल्यार मस्त एक नमने एनर्जी लेवल जावका त्या विशयी तुमी थोडे सांगका. वय म्हाका म्हळ्यार 2016 म्हाका एक मस्त इंट्रस्ट आशिल्लें की हिमालय वचून ट्रेक करका आनी मानस सरोवरा वचका म्हणून. म्हळ्यार मस्त जेन्ना फुडें गेल्लेली आसा ती हांव आयकलेलो, म्हाका वचून म्हगेले एक्सपिरियन्स पळोवका म्हणून तें एक इंट्रस्ट आशिल्लें. सो ताजे खातीर हांव ट्रेनींग केलां. हांव राबिल कॅलिफोर्नियांत तुजें, पण कसं जाता म्हळ्यार तें हांव ट्रेनींग केल्लेलें तितली म्हाका तें उपयोग पडली. बिकॉज मानस सरोवर इन कैलाश is at a very high elevation. Manasarovar is almost 16,000 feet elevation. Kailash is much higher than that. So if somebody in the future who wants to go there, tanni train korka jalari, they have to go at a very about 10,000 feet and train themselves physically. So the other thing that I feel is important is the breathing exercises are very, very important. Pranayam केल्यार ताजे मस्त फायदो आसा. Because at that elevation, oxygen level drops below 50%. So the breathing can get affected. So that एक physical challenge आसा. आणि तें तुमी करनातले कसं जाता म्हळ्यार your brain can play games with you. आणि high altitude sickness वरून जाता. So that's a big problem. So आम्ही नेपाळा दाखवून गेलेली 18 people, only 11 people could complete it. Yeah, because you have to be mentally and physically fit to do it. Because तांणी टेस्ट नाही करता ती. Because if you are not, if your oxygen level is low and you are physically not fit, they will not take you. तू अब्रॉड एक ट्रेकिंगाक पुरो वचून आशा पुरो. वय तुका हांगा हे मानस सरोवर आनी कैलाश पर्वताक पुरो तू ट्रेकिंग वतना तू कसले डिफरन्स फील जालें? शनय माम सांगची कसन म्हळ्यार the Himalayas is amazing and it's one of a kind. You cannot compare the Himalaya mountains to any other mountain, I think, in the world, because the terrain is just amazing and it's ginormous. म्हळ्यार इतलें व्हड आसा, भंय जाता पळयतना अशी. सो तें एक डिफरन्स मस्त आसा थंय. आनी म्हाका थंय वतना म्हळ्यार थंय आमगे लोक ते शर्पा लोक आसा ती तांणी कितले म्हळ्यार दे आर ऑफकोर्स अकस्टम्ड टू दॅट क्लायमेट. आमकां जायना, पण तांणी हांव पळयलां म्हळ्यार आमगे लोक भायल मनशां तांगे लोक सांचे फाटी घेवन तांणी आमकां त्या जर्नीर व्हरता ती. सो दॅट वॉज अ रियली अमेझींग थिंग. बिकॉज बाकी आमी आतां युरोप आनी खंय गेल्यार यू विल नॉट फायंड दीस. द लोकल पॉप्युलेशन going through with you with this experience. Because other places are advanced countries, तर तांकां थंय मस्त सगळं सौकर्य आसा. हांगा तितली डेव्हलप जायना आनी काय. यू स्टील हॅव टू टेक घोडो हें सगळें घेवन वचका पडटा, अदरवायज पदयात्रा जमकून वचका पडटा. सो दीज पीपल फॉलो विथ यू आनी तांगेली इतली एनर्जी आसता. म्हाका तें भयंकर एकदम आश्चर्य. तांगेल तें एनर्जी पळयतना आमी कांय ना म्हूण दिसतना आमकां वचपास मोटिवेट जाता. गो हेड. करेक्ट. ओके. आनी म्हाका निमूचे आशिल्लें कसं म्हळ्यार तुमी हांगा तुकून भायर सरतना तुमगेलें एज्युकेशन जावन न्हू तुमी फिलिप्स इंडियांत काम केल्लें, ताजे नंतर तुमी विदेशा वचपाक तुमी एक मन केल्लें. तेन्ना तुमगेलें सोपन कसं आशिल्लें? हांव शिकिल्लो म्हगेलें इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन. म्हगेलें इंट्रस्ट कसो नाशिल्लो म्हळ्यार तेन्ना म्हळ्यार म्हाका मायक्रो प्रोसेसर्स, इंटग्रेटेड सर्किट्स डिझायन करचें तें म्हाका भयंकर इंट्रस्ट आशिल्लो. तेन्ना इंडियान तूं बिलकूल ऑपॉर्च्युनिटी ना. इवन वेन हांव फिलिप्साक काम करतना कसं जाता म्हळ्यार सकड फिलिप्स इज अ डच कंपनी. डचार दाखोवन सकड डिझायन कोर न्हू मागीर इंडिया येवचें. इंडियांत ओन्ली असेंब्लिंग जावचें आशिल्लें. सो त्या लॅक ऑफ नॉलेज म्हाका मस्त खटकता आशिल्लें.
म्हगेले भितरी बिकॉज आय एम एन इंजिनियर ट्रेन टू डू दॅट. ते कशी तय करताची म्हण शिकूक म्हणून ते कशी वय ते हांगा ऑपॉर्च्युनिटी ना आशिल्लें. हांगा द ओनली कंपनी एट दॅट टायम दॅट वॉज अवेलेबल वॉज सेमीकंडक्टर कॉम्प्लेक्स ऑफ इंडिया इन चंदीगड. दॅट वॉज द ओनली प्लेस. समवेअर इन 1988. Yeah, somewhere in 1988, mid-80s antu. Why? So there was very minimal opportunity आमकां थंय वचून काम करच्याक. So there was no other opportunity. So तें एक म्हाका इंट्रस्ट आशिल्लें आनी म्हाका तें हांगा मेळना आशिल्लें. ताजे खातीर म्हाका तें देश सोडून मागीर अमेरिका वचपाक पडलें. बिकॉज अमेरिका एट दॅट टायम द ओनली कंट्री वेर आय कॅन म्हाका तें शिकून मुखार शिकून ताजे यूज करचें मेळटा. सो तें म्हाका सोंपें नाशिल्लें म्हगेलें की तें वचून हांव करता. इन पर्स्यूट ऑफ नॉलेज. In pursuit of knowledge. To be very frank, first of all, in pursuit of knowledge, the second thing is economics. Okay, so I come from a very poor background. So एक लाईफ एक्सेल जाऊ का या एज्युकेशन ऑफकोर्स आम्ही कशी आमकां सरस्वती पुत्र म्हणटाची आम्ही सरस्वती तीरार आशिल्ले आम्ही आयकला म्हणटाना नॅचरली आमकां एक पर्स्यूट ऑफ नॉलेज आमकां इन डिफरंट वेज. येस, वॉट एवर फील्ड ते आमगेला एक ताण म्हणटा पळय ते आमगेला हांगांत एक ते बूक येस केदनाय आसता. सो तुमी सांगिल्लें इट इज एब्सोल्युटली ट्रू. आनी ताजे नंतर तूं सांगल्या वरी आमगेले स्केलिंग अप ऑफ लायफ आमी कशी इम्प्रूव करून आनी मुखारी आमगेले एम्बिशन्स आसता. वय युथार आमी मस्त एम्बिशन्स दवरून घेताय. ताजे खातीर तुमी एब्रॉड चमकलेची म्हणलें. वय आतां म्हाका आमकां तें कळना कित्याक म्हळ्यार आमी थंय वच्चे न्ही तिकून. तुमकां ते विदेशांत वचून आतां इतलो वर्स तुमी राबल्याची तुमकां आमगेले देश कशें दिसता? आमी हांगा कसं कोरयत कसं करतनाची हें पुराय तुमकां क्लियर दिसता कित्याक म्हळ्यार आमी हांगा आसची तिकून आमकां कळना. थंय तुकून पळयतना आमगेलो देश तुमकां कशें दिसता? विशेश जावन आमगेले कोंकणी भाशीक कम्युनिटी खातीर सांगता असं आमी हांगा आशिल्ले जेन्ना आणखी एक लायक प्रोग्रेस जावन मुखार वच्चाक कसं शॉर्ट कमिंग्स तुमकां थंय तुकून पळयतना दिसता आमी हांगा करची कसं उण्यापण आसा कसं कोर येता म्हूण तुमकां दिसता आसा. वय सो म्हाका कसं दिसता म्हळ्यार फर्स्ट ऑफ ऑल बिंग अ कोंकणी आनी आमगेले कोंकणी समाजा खातीर कसं कोरता म्हूण म्हाका मस्त वर्स लागून आलोचन आसा. सो म्हाका कसं दिसता म्हळ्यार आमगेले कोंकणी समाज सुरवेकाची कम्युनिटी मस्त सान कम्युनिटी. सो वी आर इन अ व्हेरी स्मॉल मायनॉरिटी. सो फर्स्ट आमगेले कसं म्हळ्यार आमगेले भाशेचें इम्पॉर्टन्स मस्त जनाक तें आतां गोतना. बिकॉज आमी भायर गेले नंतर आमकां दिसता की तें आमगे कनेक्शन चुकता आमकां. सो हांगा म्हाका कसं दिसता म्हळ्यार आमी हांगा येवन आमगेले जे टेक्नॉलॉजी जावं आमगेलें आमी करची काम जावं तें हांगा येवन मस्त जाणां हांगा लोकल जनांक प्रोत्साहन कोंकणी जनांक प्रोत्साहन दिवन तांकां कशी बरें जावची म्हणून तें एक नॉलेज ट्रान्सफर मेंटरशीप दिसता म्हाका. वय तांगे म्हळ्यार हांगा मस्त लोकांक तें मेंटरशीप मिसिंग आसा म्हूण म्हाका दिसता आतांय. वय सो तांकां तें करेक्ट गायडन्स दिल्यार तांणी तें प्रॉपर ट्रॅकार येवचें तांकां साध्य आसा म्हूण म्हाका दिसता. हांगा एज्युकेशन मस्त आसा पण तें गायडन्स आनी तें मेंटरशीप लॅकिंग आसा हांगा मस्त. आम्ही विश्व कोंकणी केंद्रातर्फेन एक स्टडी अब्रॉड स्कॉलरशिप म्हणून सांगून कळवला सुमार वर्स तुकून दिवन हांगा तूं मस्त कोंकणी चेडू हांगा तुकून इंजिनियरींग पुराय जाता तरी विदेशाचे युनिव्हर्सिटी वचून पुराय शिकून वचे तांकां सपोर्ट केलेलो आसा. तांकां तूं म्हाका कसले एक दिशी कसले म्हळ्यार ते तशी वच्चे चेडवांक एक थोडे हँड होल्डिंग म्हळ्यार तूं वतना तुका कसले तशी सपोर्ट केलेले कोणी ना आशिल्ल्याची म्हूण तूं तावळ उलयतना म्हणलें विशेश जावन कसं जाता म्हळ्यार फर्स्ट टायम विदेशा वतना तांकां ताजे मस्त सपोर्टाचे गती दिसता. म्हणटाना तें एक तुमगेलो हांव एक कळिता हाडता कसलो म्हळ्यार स्टडी अब्रॉडान तूं वच्चे चेडवांक एक तुमी विदेशां आशिल्ले आमगेले कोंकणी लोकांना एक सपोर्ट मेकॅनिझम केल्लें म्हूण जाल्यार म्हाका दिसता तांकां एक डायरेक्शन मेळटलें.
म्हळ्यार थंय वचून जातरी तांणी कसन आनी हायर परस्यू करेत पुराय रितेरी फिनान्शियल जावो कसलेय एक वाटेरी विश्व कोंकणी केंद्र ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ನು ಇನ್ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ವಿತ್ ವರ್ಲ್ಡ್ ಕೊಂಕಣಿ ಸೆಂಟರ್ केल्लें म्हूण जाल्यार हांगा इंडिया ಅಂತೂ आमगेलें एक इन्स्टिट्यूशन आमगेलें आसा वर्ल्ड कोंकणी सेंटर आमगेलें ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ನು एक चंद हँड होल्डिंग एक्सरसाइज स्टडी अब्रॉड वच्चे चेडवांक पुराय करूं जातले मन केल्यार जरूर जरूर तें व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आय थिंक. ओके तुमी म्हणेल म्हणके कसं जाता म्हळ्यार थंय जन स्टडी अब्रॉड शिकच्या वता ती तांकां कसं जाता म्हळ्यार थंय आतां इन्फॉर्मेशन आसता पण हांव वतना तेन्ना कसं इन्फॉर्मेशन नाशिल्लें. सो जाल्यार आमगेल कम्युनिटी वोटू तांकां मेळ न्हू तांकां गायडन्स दिल्यार तांकां एक प्रोत्साहन जाता आनी तांकां दिसता की आमगेल कम्युनिटी वोट आमी काम करता ती. म्हळ्यार तुमी थंय आतां बे एरिया कोंकणी असोसिएशन हें तें पुराय तुमी मस्त थ्रू आउट US ना म्हण जाल्यार विदेशांत विंगड विंगड गांवांत आशिल्ल्यांनी पुराय असोसिएशन पुराय केल्लें आसा. मेगेल एक विनंती कसल म्हळ्यार अशी वच्चे कोंकणी चेडवांक तुमगेले ग्रुपांत इनवॉल्व कोर न्हू तेन्ना तांकां एक सपोर्ट सिस्टम क्रिएट केल्या वरी जाता. सो हें ना म्हण जाल्यार तुमी गांवांत तुकून वापस वतरी तेका सजेशन दिवन हांगा तुकून कोण पुराय आयिल्लें आसाची तसल्यांक एज्युकेशन आयिल्ल्यांक एक तुमगेलो मेळोन गेले म्हण जाल्यार भौशा तांकां आमगेल जेन्ना कॅर घेवचें आसची म्हळ्यार एक सेक्युरिटी फील जाता म्हूण म्हाका दिसता. तशींची नवीन जावन कामाक USाक आयिल्लीं मस्त जन यंगस्टर्स पुराय वताची तांकां एक सपोर्ट मेकॅनिजम ऑलरेडी थंय एक 25 वर्सां 30 वर्सां तुकून आशिल्ले समाज बांदवांनी एक तांकां एक चिक्के सावट मेळ्ळ्या वरी सावळी तांकां मेळ्ळ्या वरी जाता आनी तुमगेले गायडन्स हें मेळटना म्हाका दिसता मुखावेल दिसान तूं तें पुराय लायक व्हड मट्टार तांणी वाडून घेवन वच्चाक आनी तूं म्हणलें तूं स्टार्टअपा विशीं म्हणलें तुगेलें एक्सपर्ट नॉलेज आसा असल पुराय एक हँड होल्डिंग एक्सरसाइज नेक्स्ट हाडटा ಸ್ವಲ್ಪ काळ फुडें आयिल्ल्यांक पुराय मेळ्ळें म्हणून जाल्यार भौश म्हाका दिसता आमी एक लायक कोंकणी कम्युनिटी USांत क्रिएट करेत म्हणून दिसता आणकी बेटर जावन करेत म्हणून म्हाका दिसता आसा. आनी मेगेल एक प्रश्न तुमकां कशें म्हळ्यार आतां तुमी हे पुराय एसोसिएशनांत रेग्युलर जावन मेळटाची विथ द फॅमिली मेळटाची कोंकणी भाशे खातीर आनी संस्कृती खातीर तूं आशिल्ल्या गांवांत तुमी कसले मेजर्स काण घेतला कशी तुमी कशी म्हळ्यार हें प्रोग्राम खाली US मात्र न्हय हें दुबय की ऑस्ट्रेलिया की लंडनांत की तुकून आशिल्लें पुराय जाण हांव गांवां आयिल्ल्या प्रोग्रामाची इज नोन फॉर दोज हू आर इन एब्रॉड. सो तुमी कसं करताची म्हळ्यार एक आमकां सांगता म्हणून विनंती करता. सो हांव आशिल्ल्या गांवांत आमगेलें कावोका म्हूण एक ऑर्गनायजेशन आसा कोंकणी असोसिएशन ऑफ कॅलिफोर्निया. सो हांव लागता सादारण एक 500 to 1000 फॅमिलीज पुणे आसा ते म्हळ्यार एक 3-4 हजार जन आसा. येस येस. सो हांव एक विनंती कसन करता म्हळ्यार मे बी थ्रू विश्व कोंकणी सेंटर की कोणें त्या गांवांत येता ते हांगा दाखोवन ते आमकां कॉन्टॅक्ट करात थंय. सो बिकॉज आमगेल कम्युनिटी ऑलरेडी एस्टॅब्लिश्ड आसा ती तांकां कसलें हेल्प जावपा जाय तांकां कसलें प्रॉब्लेम आसा सो दे कॅन ऑलवेज कॉन्टॅक्ट दॅट ऑर्गनायजेशन एंड I personally would be ready to help. हांव मिगेल थंय जनांक कॉन्टॅक्ट आशिल्ल्यांक तांकांय सांगता. सो आय एम शुअर देर आर लॉट ऑफ अदर पीपल हू आर विलिंग टू बेसिकली सपोर्ट. आनी इन टर्म्स ऑफ कोंकणी आमी कोंकणी भाशाक प्रमोट करता आसत थंय आमगेलें थंय एवरी 4 years संमेलन जाता आसा कोंकणी संमेलन. तुमगेल्या फुडें मस्त जाण येवन उलयले त्या विशयान. सो आमी मस्त प्रयत्न करतात की आमी उलयतना खंय आमी कोंकणी उलोवका दॅट इज इम्पॉर्टंट म्हाका दिसता. आमी घरकडे हांव सांगता की आमी कोंकणी उलोवका. सो त्या रितीर पुणे आमगेल चेडवांक आनी मुखारचे जनरेशन एटलिस्ट आमगेल भाशे निमित्ती कोंकणी भाशे निमित्ती तांकां कसलें प्रॉब्लेम जावचें नज ऑर तांकां दिसचें नज की म्हाका मिगेले आनमान शिकय न्ही अशें म्हूण तें तांकां दिसचें नज. सो आमी तें करता आसा ती. आनी मस्त फुडें एक कोंकणी संमेलना टायमार एक कोंकलिश म्हूण एक डिक्शनरी पब्लीश केलेलो आसा. आय थिंक इट वॉज डन बाय आमगेले थंय रमेश कामत म्हूण आसता सिनियर रमेश कामत रमेश आनी प्रतिभा कामत तांणी एक इनिशिएटीव घेतिल्लो आय थिंक मस्त संमेलन आय थिंक अबाउट 4-5 सम्मेलन्स अगो
कोंकलिश म्हणून एक तांणी बुकलेट केलेलें ते केलेलें म्हळ्यार देर आर लॉट ऑफ इंग्लीश वर्ड्स दॅट गेट मिक्स्ड विथ कोंकणी. सो एटलिस्ट त्या रितीरी जनांक कोंकणी थंय शिकच्याक इजी जावका म्हणून. पण मोस्ट इम्पॉर्टंट आमी कशें करतात म्हळ्यार हांव एटलिस्ट प्रयत्न करता कोणा लेगीत मेळ्ळ्यार कोंकणीनूय उलोवंक आमी ते आमी कोंकणीन उलोवन ते आमी प्रोत्साहन दिवका. एक हावसूल तोंडान तुलान एक चेरडान शिकील भास ती तागेल कडेक आवताय ताका कितले तो कोंकणी उलय नसल्यार अम्मान शिकयलें म्हणटाना एंड ताय तागेल वट्ट आसता. येस म्हणटाना आजी हांव एज ए विश्व कोंकणी केंद्र अध्यक्ष जावन पुराय जाणांक विनंती करचे कोंकणी खातीर तुमी करचे व्हड सेव कसल म्हळ्यार दयकोन चेडवांक कोंकणी घरांतूनच शिकोवका कित्याक म्हळ्यार तें मात्र आमकां शाश्वत रावचें. आमी वाजून की कशें की आयकून मागीर आमी तें त्या लेवलार येवन पावच्या थोडे कश्ट जातले. म्हणटाना घरकडेन आनंदानी तांगेल चेडवां लोटू केन्नाय कोंकणी उलयल म्हणून जाल्यार आनी तुमी सांगल्या वरी असल पुराय कार्यक्रमांत कोंकणी जनान मेळटना उलयल म्हणून जाल्यार भोवशा ताजे निमित्त कोंकणी खंडीत व्हड प्रमाणार व्हरून घेवन वची येता म्हूण म्हाका दिसता आसा. आनी तुमी सांगिल्ले कोंकणी चॅरिटी फंड विश्व कोंकणी केंद्राचे स्कॉलरशीप प्रोग्रामाक व्हड मट्टाक कळवलाल मस्त वर्स तकून सपोर्ट करता आसा. आनी तुमगेले आत्ताचे अध्यक्ष जावन आशिल्ले अरुणा आचार्य आमगेल हांगा थोडे म्हयने फुडें येवन तुमगेले जाग्यार बसून एक हांव गांवां आयली म्हणल्यार एक इंटरव्यू दिलेलो आसा. आमी त्या चॅरिटेबल फंडाक केन्नाय आभारी जावन आसा. भारतांत आसचे समाज बांदवा खातीर आमी कसल करका म्हणल्यार एक सोप्पन तुमकां आसा. आमी हांगा राबून कसल एक कोरका जाल्यार तुमगेलें एक विजन आनी आमगेल हांगा एक काम ಒಟ್ಟು मेळ्ळ्यार US वरीच आमी हांगा एक एटमॉस्फियर आमगेले यंगस्टर्सांक क्रिएट करता जाल्यार आमी हांगा कसं लॅकिंग आसा. म्हळ्यार पूर जनांनी अब्रॉड वचून वयर येवच्या जायना तांकां अवकाश उणेस. आत्तां आमगेले भारत देश मस्त प्रोग्रेस जाता आसा. आतां 5th लार्जेस्ट GDP आनी 10 वर्सांनी 3rd लार्जेस्ट GDP म्हणून आमगेले प्रधानमंत्री एक सोप्पन आसा. म्हणटाना तुमी हांगा आमगेले कोंकणी लोकांनी कसले लेवलार एक्सेल जावका जाल्यार कसल पुराय मेजर्स काण घेवका कोर्स करेक्शन्स कसन अगत्य आसा म्हूण तुमकां दिसता थंय तुकून पळयतना. तुमी क्वेश्चन व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन म्हाका दिसता. आमी फुडें हांगा गांव सोडून भायर देशाक गेलेली बिकॉज देर वॉज नो ऑपॉर्च्युनिटी. आत्तां तशी ना. आत्तां इंडिया इज ऑन द रडार मॅप ऑफ द वर्ल्ड. सो हांगा आतां मस्त ऑपॉर्च्युनिटीज आसा. भायची कंपनीज हांगा येवन एस्टॅब्लीश जालेल्यो आसा. ती हांगा टॅलंट मस्त आसा जाल्यार कसन जाता म्हळ्यार द टॅलंट आय एम टॉकिंग अबाउट मोस्टली इंडस्ट्रीज. एक्झॅक्टली इंडस्ट्रीज स्किल सेट कसन जावका ते हांगाचे इन्स्टिट्यूशन तितले मोठा दिनात ती. सो कसन जाता म्हळ्यार सो देर म्हाका दिसता देर हॅज टू बी schools, universities who have to have tie-ups with the industries. So how can so some of that आमी भायर आशिल्ले जनांनी ते हांगा येवन कशी आमी ताका हेल्प करूं येता. आमकां कसन म्हळ्यार आमकां हांव स्टार्टअप आवट मस्त इनवॉल्वड आसा. सो इन केस हांव हांगाच स्टार्टअपाक वट उलयत जाल्यार ते हांगा लोकल युनिवर्सिटीज तांणी स्टुडंट्साक मे बी दे कॅन गेट टुगेदर आनी तांकां कसन जावका फॉर द करंट इंडस्ट्री त्या नॉलेज घेवचे खातीर तें एक हेल्प जातलें. आज मस्त वर्च्युअल आनी ऑनलायन प्लॅटफॉर्मार व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग हांगा पुराय करच्या पुराय हें साध्य म्हणटाना भोवशा म्हाका दिसता तुमी न्हय आमी तुमगेले ताजे हें घेवच्याक मातशें पडला म्हणून दिसता आसा इंडिया तर न्हय बा. सो लर्न फ्रॉम द लिडर म्हणटा पळय तशी खंडीत थंय एक वॅक्यूम आसा. आमी भोवशा त्या दिकानय आमी कोंकणी कम्युनिटीन विदेशाचे आमगेले समाज बांदवा लोटू कनेक्ट करच्यान आमी थोडे मार्क्स पडल्या म्हणून म्हाका दिसता आसा. आनी विशेश जावन हे हांव गांवां आयलो कार्यक्रमा निमित्ती आमगेले कोण कोण जन विदेशांत कसल कोर्न आसाची म्हणलें
माहिती आमकां मेळटा आनी खंडीत आमगेले यंगस्टर्सांक तुमकां प्रोजेक्ट करूं जाता पळय अशी मनीस आसाची तांणी पुराय लायफां इतली वयर येयल्याची आमी तशी करूं साध्य आसा म्हणलें इट इज अ डुएबल म्हणलें एक आमी मॅसेज ह्या कार्यक्रमा मुखांतर दिवच्या प्रयत्न करता आसाची. म्हाका अशीच एक दिशे कसं म्हळ्यार विदेशा वतना एक सोपन आशिल्लें नॉलेज घेवका मागीर थंयची इकनॉमिकली आमकां वयर येवका लायफांतू तें पुराय आमगेलें एक लेवलार एचीव जाल्लें ड्रीम एचीव जाल्लें. आतां विशय कशें म्हळ्यार आमगेलें नेक्स्ट जनरेशन स्पेशली हांवें युएसांतू चमकलें गेले आमगेले रिलेटिव्स पुराय आसाची इत्याक परतून येवन कसलें हांगा करूं जायना हांतू कसं शॉर्ट कमिंग्स आसा कित्याक म्हळ्यार एक आमगेले भास जेवो संस्कृती जेवो मस्त जनरेशन मुखार वता वता वतना तांचे आमी लोकल आवडटो आमगेले चेंजीस जाता वता पळय म्हणटना आमी इकनॉमीक क्रायटेरिया निमिती चमकला जाल्यार तें एक लेवलार एचीव जाल्लें. नॉलेज आजी आमगेले इंटरनेट प्रती एक पुराय मस्त डेवलप जाल्लें कम्युनिकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर एक्सलंट गोल्डन टायम म्हण येता असल वेळार म्हणटना तुमी पुराय एक नेक्स्ट जनरेशनान हांगाक एक बेज सेटअप करच्याक तुमगेले फ्युचर जनरेशनाक कसं शॉर्ट कमिंग म्हणून दिसता आसा की तांणी येवच्या रेडी नाचकी चेडूं येवच्या रेडी नाचकी हें म्हळ्यार जनरल क्वेश्चन हांव तुका म्हण वय हांव मस्त म्हगेले रिलेटिव्सा पुरा निमगेला म्हाका तें करेक्ट आशिल्लें आन्सर मेळ्ळी ताका तशें म्हळ्यार आतां थंय आमी केल्या वरी हांगाय करच्याक अवकाश आसा हांगा येवच्याक कसल तोंदरे आसा. या सो म्हाका दिसता कसं म्हळ्यार मोस्ट इम्पॉर्टंट इज आमी म्हळ्यार आमी ह्या गांवां व्हड जालेलीं ती सो आमी तें कनेक्टिविटी दवरता त्या गांवांक सो आमी वर्स येतात हांगा सो आमगेले चेडवांक आमी हांगा एवरी टायम घेवन येवका आनी तांकांय कळका की मिगेलो आनू आम्मा हांगा व्हड जालेलीं ती सो आमी कसन केलां हांगा सो तांकां एक मोग येता ते एवरी टायम सो तें प्रति जनान तें करता म्हूण म्हाका दिसता. आनी कसन जाता म्हळ्यार मिज्जा जाला इन द सेन्स मस्त काळ लागून आमी युएस आसा ती मिगेल एक ध्येय कसन म्हळ्यार आतां पे फॉरवर्ड म्हणटा ती आमी कसन सक्सेस ऑर वॉट एवर वी सो कॉल्ड सक्सेस घेतले तें आमी हाऊ कॅन वी इम्पॉर्ट दॅट टू अवर मदरलँड तें व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हूण म्हाका दिसता. सो हांव एवरी टायम हांगा वर्स येता हांव मिगेले कम्युनिटी वटू इंटरॅक्ट करच्याक आतां तुमगेले वटू इंटरॅक्ट केला हांव तुमकां कॉल करून सांगलें की शणै म्हाका विजन कळ्ळें वय उलयतना वय की कसन करता आनी हांगा कसन आतां लोकली आमी कनेक्टेड जाल्यार आतां तुमकां दिसता आमकां कसन जावका ते तुमी सांगेत की हे आमकां अशी सपोर्ट जावका सो ते आमी दिवची जरूर प्रयत्न करता म्हूण म्हाका दिसता मिगेला जेना. म्हळ्यार ಸ್ವಲ್ಪ काळ फुडें एक 3 वर्स फुडें नयंपल्ली गोपालकृष्ण देवस्थान कल्याणपुराला एक देवस्थान आसा थंय आमगेले काशीमठ स्वाम्यान आयिल्ले तेन्ना हांव एक कॉन्सेप्ट तांगेले प्रेजेंट केलेले कसं म्हळ्यार गांवांक यो ते कोणाक म्हळ्यार गांवांक यो टीन्सांक 13 to 19 आशिल्ले प्रायेचे विदेशांत आसच्या पुरो एक इंडियांत आसुनूच विंगड मेट्रोस सिटीसांत आशिल्ले आमगेले टीन्स आसच्या पुरो तांणी तांगेले नेटीव प्लेसांत येवन ओन्ली फॉर ए वीक्स टायम चल्लो चिल्ली कोणी जाल्यार तांणी टीन्स येवन गांवची तांगेले देवस्थान की तांगेले पुजा स्थळ कसं आसा थंय एक कॅम्प तांकां एक कल्चरा खातीर एक त्या देवस्थाना एक उत्सव हांतू पुरो एक भाग घेवचे एक संराधन एक वॉलंटियर जावन वाडचे तांणीची आनी तांगेले वटू तितले नंबर्स गांवचे इक्वल नंबर्स चेडवांनी येवन एक ओकेशन क्रिएट करचे गांवांक यो कोणे पेरेंट्स मात्र न्हय चेडवां येवका आजी पेरेंट्स येताची चेडवांक येवचे एग्जाम की विंगड कारणांतर आसच्या पुरो मे बी बट हांतू
थोडेची आमगेले समाज बांधव विदेशांत आशिल्ल्यांनी एक मन करता कसं म्हळ्यार टीन्स इज अ व्हेरी फास्ट नॉलेज की तांगेले कसं म्हणचे बुद्धी बरची प्राय म्हणता पळय त्या वेळार तांगेले मन अंत कसं येईल म्हणून जाल्यार परमनंट जावन तांणी कंटिन्यू करून व्हरताची म्हणटना आम्ही कोंकणी लोकांना हे टीन्सार आशिल्ले चेडवांक तांगेले एक नेटीव प्लेस आहा न्हू एक 7 days हांव ह्या विशयी जावन मठांतू देवस्थानांतू पुराय तांकां विनंती केलेलो आसा कसं म्हळ्यार असेल एक ओकेशन क्रिएट करका आतां तुमकां यो म्हणून जाल्यार आमकां थंय एक प्लॅटफॉर्म रेडी आसका तुमी जॉयन जावच्याक त्या चेडवांनी त्यातनं कसं जाता म्हळ्यार तांगेले मालगड्यांक गेले गांव म्हळ्यार कसं न्हय तांगेले मालगड्यान शिकिल्लें स्कूल तांगेले मालगड्यान आशिल्लें घर तांगेले मालगड्यान फ्रेंड्स आशिल्ले विंगड कोण की रिलेटिव्स हे पूर जनाय पळोवच्या मेळटाची म्हणटना असल एक बांधव्य चेडवांगे लेवलार क्रिएट करचे अगत्य आसा म्हणून म्हाका दिसता आसा हांतू विशेष जावन आमगेले गांवां आशिल्ले मठान की देवस्थानाच्यान की एक सम ऑर्गनायझेशन्सांनी मन करका आनी असल एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून जाल्यार म्हाका दिसता तुमी थंय तुकून नेक्स्ट टायम येतना टीन्स चेडवांक इनवॉल्व केले म्हणून जाल्यार बहुशा आमगेले विदेशांत आनी गांवचे आशिल्ले कनेक्ट मस्त लागीं जाता न्हय तुका दिसता करेक्ट सो म्हाका दिसता तुमी आतां ह्या विश्व कोंकणी केंद्रांक इतलें बांदिलां आनी इतलें चंद करून आमगेले कोंकणी भाशा आमगेले कोंकणी हिस्ट्री इतलें सकट आसा सो म्हाका दिसता म्हळ्यार मिगेल काम कसन म्हळ्यार आतां हांव वापस गेले नंतर थंयची जनां सांगता की तुमी केन्ना हांगा मंगळुरा केन्ना येता ती तुमगेले चिल्ड्रां घेवन हांगा येया ती हें सकट पळया ती तांकां कळटा आमगेले कोंकणी म्हळ्यार कसं न्हय म्हणून एंड दॅट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हाका दिसता आनी तुमी इतलें सकट चंद करून बांदिला केला इतलें सकट रिच कल्चरल हेरिटेज आसा आमगेलें तें तांकां येवन तांणी एक्सपिरियन्स करता मे बी हांगा एक 2-3 दिवस येवन दे कॅन एक्सपिरियन्स दीस आमगेले हांगा तो मागीर तांणी थंय वचून तांगेले फ्रेंड्स सांगता ती केदना हांगा कॅम्प्स चलता आसता आमगेले यंगस्टर्सांक विंगड कॅम्प्स चलता आसता म्हणटना हे आयिल्ल्यांनी तांकां एक एड्रेस केल्यार तांणी फर्स्ट टायम पळोवचें फॉरिनांतून कोण येवन तांकां एड्रेस करचें हांगा तें चान्सस ना न्हय तसले तेवूय एक आमकां ओकेशन जाता म्हळ्यार थंयची यूथ तांगेले एक कसले आयडियास आसता तेवूय हांगा आमगेले युथा लोट शेअर केल्या वरी जाता आनी आमी विश्वकोंकणी.org आमगेले वेबसायट आसा तांतूय आमी तावळ तुमी पळयलेले कीर्ती मंदीर तांतूल आमी पुराय पोर्ट्रेट तांतूय घाला इवन आमी वेबसायटांतूय एक वर्च्युअल एक्सपिरियन्स मेळच्याक इवन आमी आमगेले म्युझियम एक सान व्हिडिओ करून तांतू एक वर्च्युअली तांणी तांगेले गांवां बसूनय पळोवतच जावका खंडीत हांगा येवका बट थंय तुकून पळोवत नमनेर आशिल्ले एक सेटअप आमी आतां वेबसायटांतू चेंज आसा शॉर्टली ते इम्प्लिमेंट जाता आसा म्हूण हांव सांगच्याक इश्ट पावता आसा कडेर जावन तुगेल मनांतू एक आमगेले समाज आजी दोन एक 50 वर्स मुखारी कशें आसका आमी कोंकणी कम्युनिटी कशें आसका म्हणून तुका सोपन आसा म्हाका सोपन कसन म्हळ्यार फर्स्ट ऑफ ऑल हांव सांगलें आमगेले कोंकणी कम्युनिटी म्हळ्यार एकदम सान कम्युनिटी आनी आमी आमगेले कम्युनिटीन मस्त सक्सेसफूल जन आसा ती इंडियान तूं भालची गांवांतू सो आमगेले आमी सकट जन वट्टू घेवन प्रयत्न केल्यार स्ट्रॉंग कम्युनिटी जावं आमी आनीक स्ट्रॉंग आमगेले लँग्वेज आमगेले खाण जेवण आमगेले कल्चर तें आमी सकट जनांक कळका सो इन 50 years म्हाका दिसता म्हळ्यार आमगेले कोंकणी कम्युनिटी हॅज टू बी जस्ट आतां इंडिया विजन आसा that they want to be the third largest economy in the world. Same thing, amgel Konkani community vision aska. In 50 years from now, we have to have a very strong, connected, global community. Numbers उण असले रे आमी सन पॉप्युलेशन जाल्यार आमी लार्जेस्ट जावन इंटलेक्ट अशा पुरो Yes. हंतू पुरे इता म्हळ्यार आमगेले मेन प्लस पॉइंट कसं म्हळ्यार आमगेले नॉलेज आमी हंतू ह्या फिल्डांतू सरस्वतीला आमी आराधक म्हणटना एज्युकेशन आमगेले कम्युनिटीन तू हायेस्ट आसा आनी आमी नंबर्स सांगतना एक आमी उडगास दवरका कसं म्हळ्यार 40 लाख जन असले रे दोन्ही हात असताना
80 lakhs आत जाले म्हणटाना इन ऑल वेज मस्त नमनेर आमी आमगेले समाजाक मुखावेल दिसांतू आनी वी आर द मोस्ट पीस लविंग. येस 0% क्रायम रेट आशिल्ली कम्युनिटी कोंकणी कम्युनिटी. करेक्ट म्हणटाना आमगेल तसल कम्युनिटी आजी देशाक मस्त अगत्य आसा म्हूण दिसता असं. आनी इतलो वेळ तुमी विदेशांतून येवन मस्त फुडेंच म्हाका मेसेज भेटयलेले मंगळुरा येतास विश्व कोंकणी केंद्रा येवका म्हळ्यार तेन्ना तुमगेल ताजी एक प्रिती म्हाका मनाक गेले कोंकणी कम्युनिटी खातीर आमी कसले करका म्हळें. सो इतलो वेळ आमी मनोहर कामत हांगेले भास केलेलो आसा. मुखावेल दिसांतू कोंकणी अवसूल खातीर तुमगेल निमित्ती मस्त कॉन्ट्रिब्युशन्स मेळ्ळो आनी हे कार्यक्रम पळयलेले सर्व विक्षकांक देव बरें कोर म्हूण सांगताची हे कार्यक्रम हांगा समाप्त करता आसा. मनोहर कामत माम तुमकां मस्त धन्यवाद. मस्त थँक्स शनय माम. म्हाका मस्त खुशी जाली तुमगेले हांगा येवन उरलो आनी मस्त म्हाका शिकच्या मेळ्ळें हांगा. मस्त सगळें तुमी इन्फॉर्मेशन शेअर केलें म्हाका. सो हांव वापस मिगेल गांवां गेले नंतर तांकां जेन्ना सांगता की कसन हांगा येवन तुमी कोरयेत आनी खंडीत विंगडांक कन्वे कोन्न तांकां येवका म्हूण सांगून एक मेगेल तर्फेन म्हळ्यार म्हाका पुरो जाणाले कांय कोणाले कॉन्टॅक्ट ना देखून मेगेल तर्फेन तांकां एक मनवी कोरून तांकां हांगा येवत तशी तुमी एक सांगका म्हूण हांव विनंती करता. जरूर. धन्यवाद.